ओके सर, तुमची आज मिटींग आशिल्ली स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट ऑफिशियलाच्या बरोबर. वॉट अबाउट द डिस्कशन्स, कितें डिस्कस एंड वॉट हॅज बीन युअर एडवायस टू देम? आज डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स आणि स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा ह्या दोन्ही ज्यो वेगळे जी डिपार्टमेंट्स जे असतात त्यांच्या ऑफिशियल्सां बरोबर मिटींग आणि ह्या मिटिंगेक डायरेक्टराच्या बरोबर सगळेच मेन ऑफिसर्स जे असतात ते उपस्थित आशिल्ले. म्हजे बरोबर सध्या आसात आमचे SSCचे डायरेक्टर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन आणि असिस्टंट डायरेक्टर DSY. इंटेन्शन हें आशिल्लें की जे आमचे वेगळे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा त्या इन्फ्रास्ट्रक्चर चलता ताजें फंक्शनींग चालू आसा काय ना हेजो सगळो रिपोर्टिंग आज आमी घेतिल्लो आसा. पयले प्रायमरी फेसीचेर जे प्रोजेक्ट जे आसात ते कंप्लीट जाल्ले आसात. ताजें इनॉग्रेशन आमी 2 प्रोजेक्टाची डेट फायनलायज केल्ले आसात. एक म्हणल्यार आमचो पेडेम ग्राउंड जो आसा ज्या वेळाचेर 4 तारखेक हॉकी टुर्नामेंट हॉकी इंटरनॅशनल मॅच जावपाचें आसा ताजें 2 तारखेक आमी उद्घाटन करपाचें ठरलेलें आसा. मलकर्णे सांग्या हे हो एक ग्राउंड आमचो सगळो रेडी आसा कन्स्ट्रक्शन करून. इट इज अबाउट टू इनॉग्रेट. हो 29 एप्रील सकाळी 11 वरांचेर जावपाचो आसा. आमच्यो डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आमचो एकमेव उद्देश आसा टू डेवलप अँड प्रमोट द स्पोर्ट्स. ह्या दृश्टिकोनांतल्यान डेवलप आनी प्रमोट द स्पोर्ट्स हो शब्द जर वापरले जाल्यार आमी आज पर्यंत कितले भुरग्यांक प्रमोट केल्ले आसात, कितें डेवलपमेंट जाल्ले आसात हेजो सगळो नियाळ हांवें घेतिल्लो आसा. बरेचशी सजेशन्स, बरेचश्यो काही एडवायस म्हाका म्हज्या ऑफिशियल्सांच्या कडल्यान मेळिल्ले आसात. बरेचशा इशूचेर जे थोडे कॉन्ट्राडिक्टरी आसा त्या विशयाचेर डेलिबरेट डिस्कशन केल्या नंतर परत आमी ताजेर काम करतले. पण एकंदरीत ऑफिसाची ज्या वेळाचेर किंवा डायरेक्टर ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेअर्स आणि स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा आमकां हे डिपार्टमेंट जे आसात किंवा जी ऑथॉरिटी जी आसा ती आमकां रिवॅम्प करपाची खूब गरज आसा, रिवायव करपाची खूब गरज आसा. बरेचशा तातूंतल्यान आमकां एक गोश्ट इतले सगळे आमी काम करतात. ऑलमोस्ट SAG कडेन 740 स्टाफ आसा. DSY कडेन ऑलमोस्ट 186 स्टाफ आसात. ऑलमोस्ट 1000 ऑफिसर्स फ्रॉम A to D ग्रुप सुद्दां आज काम करतात. ताजे वयतल्यान आमकां कितले हेज्यो काही गोष्टी आमी बदल घडोवपाचो ठरयलेले आसात. काही आमची सेंटर्स जे आसात ते रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स किंवा रेजिडेन्शियल सेंटर्स ओपन करपाचे आमी ठरलेले आसात. पयलो जो रेजिडेन्शियल जो आमी कॅम्प आमी सुरू करतले किंवा जी ट्रेनिंग दिवपाक आमी सुरू करतले खेलो इंडियाच्या अंतर्गत आमी 3 स्पोर्ट्स आमी घेतिल्ले आसात. ते म्हणल्यारूच टेबल टेनीस, दुसरो म्हणल्यारूच आमचो बॅडमिंटन आणि तिसरें म्हणल्यारूच आमचें स्विमींग. बॅडमिंटन आनी टेबल टेनीस ताजी पेरंट्स जे आमी सिलेक्ट आमी जे केल्ले आसात भुरग्यांक तांकां ऑलरेडी तांच्या पेरंट्सां कडेन मिटींग घेवन ताजे ढोबळ प्लॅन तयार जातलो आणि केन्ना आमी सुरवात करतले म्हणजे बिफोर जून वी आर डेफिनेटली गोईंग टू स्टार्ट ऑल दीस सेंटर्स. ह्या भुरग्यांची सगळी खर्च, सगळी वेवस्था आमचे डिपार्टमेंट करचेली. खेलो इंडियाच्या माध्यमांतल्यान जो आमकां फंड आयिल्लो आसा त्याच प्रमाणे जो गव्हर्मेंटाचो आमचो जो रेजिडेन्शियल तांचे सगळे काही खर्च उबारपाक जाय ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमी केल्ल्यो आसात. बाकीचे स्पोर्ट्स जे आसात आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर भरपूर आसा. पेडे ग्राउंडाचेर म्हणू नाका, फातोर्डा स्टेडियमाचेर म्हणू नाका, त्या बाकीचे उरिल्ले स्पोर्ट्स सुद्दां अशेच तरेचे रेजिडेन्शियली म्हणजे टोटल BPED टिचर्स ते एडेड स्कुल्सांत शिकयतात, गव्हर्मेंट स्कुल्सांत शिकयतात. त्यांची मिटींग आमी पयलो आपयलेली आसात. इंटिरियर भागान स्पोर्ट्साचो जो टॅलंट जो आसा तो टॅपअप करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणूनच ह्या सगळ्यांचे व्ह्यूज घेवपा खातीर परत एकदां ह्या संदर्भान आमी मिटींग घेतिल्ली आसात. वेगळी आपयलेली आसात. वेगळे एसोसिएशन्स आसात. ते एसोसिएशनचे इंटरनल ग्रीवियन्सीस आसतले, इंटरनल पॉलिटिक्स आसतलें,
पूण हांव एकंदरीत हांवें पयलोच स्टेटमेंट केल्लो आसा दॅट शूड नॉट बी अ पॉलिटिक्स इन द स्पोर्ट्स आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान लायनअप आनी टेक ऑफ करपा खातीर आजची ही बैठक जावन आसा. एंटायर दोनी डिपार्टमेंट जे SAG आनी DSYचो टोटल तो स्ट्रक्चर कसो आसा तें हांवें समजून घेतिल्लें आसात. बरेचशा गोश्टी कडेन आमकां स्ट्रीमलायन करपाक जाय आसा तेंच घेवन आमकां वचपाक जायना. सिस्टम बदलपाची हांवें तरी तयारी दवरलेली आसात. इवन माय ऑफिशियल्स जेन्ना आमी डिस्कशन केल्लें आसा ते डिस्कशनांतल्यान ऑफिशियल्स दिसता की बऱ्योचश्यो काही गोश्टी आमकां स्ट्रीमलायन करप आनी नवें अपग्रेडेशन करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आफ्टर ऑल वी आर वर्किंग फॉर द डेव्हलपमेंट अँड द प्रमोशन ऑफ द स्पोर्ट्स. डेफिनेटली म्हाका एक हांवें स्वप्न बाळगिलेलें आसात की गोंयान स्पोर्ट्स फिल्डान आमी आज डेझल जावपाची गरज आसा. आमी शायन जावपाची गरज आसा. शायन केन्ना जातले जितले वेळाचेर आमी चड प्रॅक्टीस करतले तेन्ना वेळाचेरूच आमी बरे तरेचो एक भुरगो एक खेळगडो आमी तयार करपाक शकता. तेजी मानसिकता, मेंटल फिटनेस, फिजिकल फिटनेस, ताका मोटिवेशन, ताका कावन्सिलींग, ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी अत्यंत म्हत्वाच्यो आसा एक आमी खेळगडो तयार करतलो जाल्यार. आय एम प्राऊड टू से दॅट वन ऑफ द बॉक्सर एक आमचे हरियाणाकाच ऑलरेडी आमी ट्रेनिंग दितात कारण तेजो सगळो खर्चूय गव्हर्मेंट करता. अशेच तरेचे भुरगे जर आमकां जर टॅलंट जर मेळ्ळें आनी तांचे पेरंट्सांनी हो तो भुरगो जर आमच्या सरकाराच्या स्वाधीन जर केलो जाल्यार ताका घडये आमच्या गोंया कडेन सद्या इन्फ्रास्ट्रक्चर सुद्दां जर नासलें किंवा फॅसिलिटी नासलो किंवा कोचीस जे खूब आमचे आज गोंया भितर ना ते कोचिसांची जागा भरप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी म्हणूनच ह्या सगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान एक बारीकशी आमी बैठक एक पयलो प्रायमरी फेसाचेर आमी घेतिल्ले आसात. डेफिनेटली जशे जशे दीस वतले इट वील टेक अनदर 1 मंथ. बाकी सगळो फायन ट्युनिंग करपा खातीर म्हाका 1 म्हयनो वतलो आनी तेन्ना नंतरूच रोड मॅप कसो आसतलें खंयचे आनी म्हजें जें काम जें आसतलें तें टार्गेट ओरिएंटेड आसतलें, टायम बाउंड काम आसतलें. आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी शोल्डर जे करतले ती रिस्पॉन्सिबिलिटी त्या त्या ऑफिसरान घेवपाकूच जाय. अशी जबाबदारी आमी करतले. आज जशें पुलीस डिपार्टमेंटाक बरेचशे फिटनेसाचे गोश्टी असतात तश्योच आमचे जे टिचर्स जे आसात, आमचे जे ट्रेनर्स जे आसात, आमचे जे कोचीस आहात, वेदर दे हिमसेल्फ दे आर फीट ऑर नॉट हें कोण पळयता हेजेर सुद्दां आज चर्चा हांवें केल्ली आसा आनी आय हॅव गिवन अ डायरेक्शन्स टू द माय टॉप ऑफिशियल्स टू लूक इन टू द मॅटर. कारण कशें आसा हे जे ट्रेनर्स सुद्दां जेन्ना असतात, कोचीस सुद्दां आसा, तांकांय फॅमिली आसा, तांचेंय लायफ आसा, तांकांय टेन्शन आसता. पूण ह्या सगळ्या गोश्टीचेर कारण ते जर बरे जर असले जाल्यारूच ते भुरगे नवे तयार करपाक शकता. आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान बरेचशा विशयाचेर आज आमी पडदो उघडलेलो आसा. हांवें म्हणलां पडदो उघडलेलो आसा. त्या परत दृश्टिकोनांतल्यान विचार करून ताजेर प्रत्येक ज्यो मिनिट्स जे आमी आज डिस्कशन केल्ले आसा ताजेर फायन ट्युनिंग जातलें आनी नवो तरेचो एक आयाम साज ह्या खेळा आनी युवा वेवहार संचालनालयाक लाभतलो अशी आनी त्या संदर्भात आमचे प्रयत्न करतलो अशें म्हाका पूर्ण विश्वास आसा. आनी त्या खातीर तुमच्या सगळ्यांचो आधार, तुमच्या सगळ्यांचो हेल्प खूब गरजेचो आसा. कारण तुमी अशे एक मिडियावाले अशे आसात, प्रिंट मिडिया अशे आसात जे आमचे नजरेक केन्नाय आसना पूण तुमी ते हायलायट करतात. म्हणजे डेफिनेटली तुमी अशेंच तुमचें काम करीत दाखयचें सो दॅट वी आर गोईंग टू टेक केअर ऑफ एवरी इश्यूज टू बी एड्रेस. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव कटिबद्ध आसा. म्हजे ऑफिशियल्स जे आसात तेवूय कटिबद्ध आसात. इतलें व्हडलें जें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसा तेजें मेंटेनन्स करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी ह्यो सगळ्यो जाग्यार गोश्टी घातले नंतर मुखार जे म्हजे जे कितें प्लॅन्स आसात ते तुमचे मुखार हांव मांडटलो. First thing is that when you talk about this, after taking over the minister, आता म्हणलं that is under-17 Women's World Cup. Yeah. Goa is one of those. So how are you looking in this as far as Definitely, preparations? we are going to prepare and we are prepared as of now. Only Ready आहात तुम्ही? Yeah, we are ready for hosting अंडर-17 FIFA वर्ल्ड कप वुमन्साचें जें आसा तेच्या खातीर आमी तयारी केल्ली आसात. त्या विशयाचेर सुद्दां डिस्कशन जाल्लें आसात आनी माय इंजिनियर्स एंड माय ऑफिशियल टीम इज कोऑपरेटिंग ऑर कोऑर्डिनेटिंग विथ द हे सगळें सिच्युएशन जें अरेंज जालां आसा तें कोऑर्डिनेट करता. So before matches you will be prepared well Definitely in time. we will be well in advance. We are going to ready to host the
अंडर 17 सो फातोर्डा जो जावपाचें आहा पूण फातोर्डाच्या हालीं न्यूज येयला की खूब स्टेडियमाची खूब दुर्दशा जाली. इट इज पोत्री मोत्री भायर पडलेली. फातोर्डा स्टेडियम खूब बरो आशिल्लो कारण नॅचरल कॅलॅमिटीचो इफेक्ट जाल्लो आसा. वादळ वाऱ्यान जो रूफ जे आसात ते ब्लोन ऑफ जाल्ले आसात. म्हज्या इंजिनियराक एस्टिमेट केल्लो आसा आणि बिफोर आमी ऑगस्ट सप्टेंबर म्हळ्यार हें सगळें जो रिपेर आनी रिनोवेशन ताका नवो साथ चडोवपाक जाय तें आमी कंप्लीट करता. सर वन मोर थिंग इज दॅट तुमी नॅशनल गेम्साचेर आयजूय तुमी हें केलें सो तेजेर फाटीं तो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जो अमावंट स्टेट गव्हर्मेंटाक सेंट्रलान धाडलेलो वूड यू फायंड आउट वेदर इट हॅज बीन युटिलायज्ड इन द प्रॉपर वे खंय गेलो कितें गेलो. We cannot divert the national funds which has been already allocated by the government of India. First of all, you must think, take it into the mind. Second thing, whatever the infrastructure has been created by looking into the hosting of the national games, we are on track. But definitely, we need some time to complete this project. And I will see that another 6 months of time, this entire infrastructure will be fall in place. Would you find out also some infrastructure which was done, like in Pedne? Infrastructure तो utilize जावंक ना आयज पासून we have been highlighting that Pednem or Perne Yeah. in former sports minister हितून Hय. आणि even there are some instances where तुमचो हिंचो स्टाफ पेडणे वचून घातलेलो आसा दो दे नो हार्डली एनी वर्क आणि अशें आयकलां की ते काम करच्याक आसत ना. Would you investigate in all these issues? I have clearly given instruction. Let the message go to each and every worker or the staff of my department. पण तुमी तेका हाडटले काय म्हणून पत्ते ना. लेट मी टॉक. हांवें म्हज्या ऑफिशियलांक सांगिल्लें आसा जे कोण काम करनात इवन आज प्रत्येक जो स्टाफ जो आसा ताका घरा कडेन काम जाय. ही म्हाका सिस्टम जी आसा पळय न्ही ती बंद करपाची गरज आसा. आय हॅव गिवन क्लियर इन्स्ट्रक्शन टू माय ऑफिशियल्स. यू आयदर ट्रान्सफर दो स्टाफ और आस्क देम टू डू वर्क प्रॉपरली. हे दोन गोष्टी हांवें तांकां सांगिल्ले आसात आनी डेफिनेटली आनी हांव सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां सपोज खरोखरूच जर आमकां जर स्पोर्ट्स जर इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी डेव्हलप केल्लें आसा तेजें मेंटेन आनी तेजें क्लिनलीनेस जर आमकां दवरपाक जर जाय जाल्यार दॅट शूड नॉट बी एनी पॉलिटिकल इंटरफेरियन्स इन माय डिपार्टमेंट. कारण प्रत्येकाक दिसता कारण ही हॅज गॉट द जॉब टू सर्व द पीपल आणि ह्या दृष्टिकोनांतल्यान प्रत्येकान विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा आणि तें हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. जर नॉर्थांतल्यान जर कोणूय जर सावथाक जर काम जर करना जाल्यार तुमी तांकां हे सायडीच्यान त्या सायडीर रिशफल करा कोण येता कामी पण काम करा काम करपाक. आणि Yeah. एसएजीचे अजून एक्झिक्युटिव्ह डायरेक्टराची पोस्ट विदिन दीस 2 or 3 days of time. डिस्कशन झालं. They, why I'm going to discuss this issue with this man? Sir, I know I'm asking too early. Anything on cricket stadium? Discussion of Actually, तुमच्या मतीन. actually आजूच हांवें सकाळी ताचेर हांव कांय उलयना. द मॅटर इज लिटल बीट इन द कोर्ट ऑल्सो. आय एम नॉट गोइंग टू टॉक मच मोर ऑन दीस इशू बट डेफिनेटली आय एम गोइंग टू कम आउट विदीन 15 days ऑन दीस इशू. No, because एक म्हणटा बट पळय एक गोष्ट सांगतो तुमकां गोंयांत बऱ्यांतलो बरो क्रिकेट स्टेडियम ह्या 5 वर्सां भितर उबारतलो हे म्हजें गोंयकारांक एश्युरन्स. सो गोविंद गावडे मिनिस्टर असताना क्रिकेट स्टेडियम दिसती पडटलो. डेफिनेटली. सर नॅशनल गेम्साच्या बाबतीन एकदां सगळ्या डेट बी ठरयल्ली ऑक्टोबरान जावचे आसली बट सेंट्रलानूय स्पोर्ट्स मिनिस्टर चेंज जाल्यार तुमी हांगा चेंज सो तुमचे थंय कितें हांव हेजेर आतां कांयच भाश्य करपाक शकना. पण जेन्ना म्हजे कडेन नॅशनल गेम्साचे होस्ट करपा खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर कंप्लिटली रेडी आसतलें त्या वेळाचेर तुमच्या मुखार हांव येतलो. पूण तेवूय गोश्ट सांगता की नॅशनल गेम्स हे गोंयकारांचें स्वप्न जावन आसात आनी गोंय 2008 नॅशनल गेम होस्ट करपा खातीर आतुरतेन वाट पळयतात. डेफिनेटली ह्या गोश्टीचेर सुद्दां आमकांय उत्सुकता आसात नॅशनल गेम्स गोंयांत जावचे अशें म्हणून. पूण हांव असो मनीस न्ही जे जर जाता जाल्यार हांव तें उलयतलो. हांव हवेन गुळी मारपाना. म्हाका सगळ्यो पयली इन्फ्रास्ट्रक्चर संदर्भान पयलू सगळ्यो सायट विजीट्स करतलो आनी आमी ऑलरेडी बरेचशे ठिकाणी कारण कितें आसा सांगता तें आनी एक्च्युली वचून पळयता तेजो अदमास घेवणारो म्हाकाय तितून तितलें ज्ञान आसा आनी त्या ज्ञानाचो थोडोसो वापर म्हाका ह्या खेळां भितर करपाक जाय. आनी तदनंतरूच हांव स्वता तुमकां प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सांगतलो की वी आर सेट रेडी फॉर होस्टींग द नॅशनल गेम्स आनी ह्यो नॅशनल गेम्स ह्या म्हज्या टेन्युरा भितर जातल्यो हेवूय हांव तुमकां सगळ्यांक कामकालाचे जे स्विमींग टँक आसा डिले जाला. No, already I have addressed this press conference. We are going to inaugurate that swimming complex or swimming pool
by 20th of May probable, but definitely by the end of May we are definitely going to end. This issue has been addressed to you as far as this temporary daily wage workers who were given temporary status. The file last time. So would you look into them because they Yeah, are I don't know 106. anything about that issues. Once I got the letter or म्हाका जेन्ना त्यांचे व्ह्यूज किंवा त्यांचे ओपिनियन्स किंवा म्हजे ऑफिशियल्सां कडल्यान मेळटले तेजे वेळाचेर हांव ताका उत्तर दितलों. Okay, सगळ्यांनी आज तुमच्या बरोबर तुम्ही रिव्ह्यू घेतले. How has been the last year tenure of the sports minister? कशें कितें आसलें? How I cannot comment anything on the last year's sports minister, but I can बरें केलां. I can give assurance to the Goan people की ह्या 5 वर्सांक जो पर्यंत ह्या पदाचेर हांव आसतलो तो पर्यंत बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी बरी फॅसिलिटी दिवपाचो म्हजो प्रयत्न आसतलो. फाटले कोणीन कितें केलां ताचेर विचारत आसना, कारण आय हॅव नेवर वेंट टू द हिस्ट्री. आमकां मुखार पूण वचपाक फाटलें बरें आसत जाल्यार तुका फुडें बरें करूंक मेवता न्हू सर. तें फुडें बरें व्हरोंक मेवता. पाड आहा जाल्यार तुका मागीर तें सारकें करचें पडटा. सो पाड आहा वो सारकें करचें पडटलें वो बरें आहा. आता ते तुमकां सगळ्यांक चड बरें खबर आसा म्हजे पेक्षा, कारण पूण तुज्या ऑफिशियलान सांगलां आसतलें न्हू तुमकां. तुम्ही जेन्ना स्पोर्ट्स मिडिया पर्सन म्हणून काम करता त्या वेळाचेर तुमकांय खबर आसतलें की कितें आसा. ताजेर हांवें भाश्य करप म्हळ्यार बरोबर न्ही, कारण प्रत्येक मनशाची कुवत आसता, प्रत्येक मनशाची कापस्ताद आसता आनी त्या प्रमाणे प्रत्येक जाण काम करता. हांव कोणाचेर कांय उलयना, पूण म्हाका एकूच स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक एक बरे दीस आय जस्ट वॉन्ट टू टेक दीस डिपार्टमेंट टू द ग्रेटर हायट्स. तुम्ही खेलो इंडिया सेंटरचे उलयता कितले भुरगे अराउंड सिलेक्ट ऑलमोस्ट 90. सो 30 in TT, 30 in badminton, 30 in swimming. आतां विलेज लेवल आणि दॅट टू इज अंडर 14. विलेज एरियान एसएजीचे खूब ग्राउंड्स आसता हय. एंड एवरीथिंग. हाऊ वूड यू सी टू प्रमोट इट ओर टू सी बेटर इन्फ्रास्ट्रक्चर बिकॉज द ग्राउंड आर आय टोटली इन थिंक बॅड ऑल द कंडिशन. ग्राउंड्स तुमच्या हितून देखून आसतलें. म्हाका दिसता सगळे ग्राउंड जितले विलेज एरियान जे आसा पळय ताचे इन्फ्रास्ट्रक्चर इन प्लेस आसा. ओन्ली बाकीचे सगळे ज्यो काही गोष्टी कितें करपाक जाय म्हणून हांवें तुका सांगिल्लें आसा तुमी म्हाका 1 म्हयनो दिया. हांव प्रत्येक जो ग्राउंड जो आसा, प्रत्येक जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसा ते विदीन 1 म्हयन्या भितर हांव विजीट करतलो विथ माय ऑफिशियल्स. आय विल टेक द स्टॉक. कळ्ळें न्ही. तुमकां थोडें खबर आसा, कारण कित्याक सांग हांव कितें उलोवपा ना. जितलें म्हाका जाता तितलें हांव तुमकां सांगतलो. आज पर्यंत फाटले 4 वर्सां 5 वर्सां हांव काम करता आसतना हांव जें कितें उलयलां तें हांवें करून दाखयलां मरे. यू आर द विटनेस. ओके, बट वॉट एवर आय एम गोइंग टू स्पीक आय विल डू इट. बट म्हाका तेजी थोडेशे अंदाज घेवपाक जाय, म्हाका स्टडी करपाक जाय, देन आय विल कम टू. Last one, since you said in the next 5 years we can see a cricket stadium in Goa, would Govind Gowde make it possible of having an IPL match within the next 5 years? Because तुका ग्राउंड क्रिकेट स्टेडियम आसा IPL मॅच इजी येता. IPL ग्राउंड मॅच जर जातलो क्रिकेट स्टेडियमाच्या संदर्भात 5, कारण तो केन्ना कंप्लीट जातलो हो विषय आहा. डेफिनेटली वी आर गोइंग टू थिंक ऑफ. IPL मॅच जर म्हाका जर खेळपाक जर जाय न्ही जाल्यार फातोर्डा स्टेडियमाचेर खेळपाक शकता. So you will make it possible. येस, Okay. आय मेक इट पॉसिबल. Thank you.